मागीर उदीक येयलेलें आहा. थिंगा आमची गाजन लॅना थोडी कितें जाल्ली आहा आनी एनवायरमेंटाक लागून चडशे आमचे तूं म्हणटा जे फिलींग वा केल्लें म्हणटा तूं. आं. फिलींग आहा, चडशे नॅशनल हायवेक लागून प्रॉब्लेम जाता. सो ऑल ओवर्स कशें पळयता तुमी? नॅशनल हायवे कितें जाता न्हू, थिंगासर तें कलवटाक लागून थिंगा उदीक येयना. कळ्ळें न्हू? ती उदीक येयना, तें रोडार उरता आनी थिंगासर मातशें प्रॉब्लम जाता लोकांक. आनी तशेंच कोर्टाचें काल हांव उलयलां की थिंगासर कितें जालां, कोर्टाची थोडी डेब्री उडयलेली, कळ्ळें? आनीक ती काडूंक जाय डेब्री, कळ्ळें? आतां कन्स्ट्रक्शन बांदून जालें, ती आनी कित्याक दवरपाची थिंगासर? आनी अशी दवरली न्हू, मागीर कितें जाता, मागीर दुसरे लोक हाडून आपुणूय उडयता आनी अशें दवरलें जाल्यार मागीर त्यो वाटी बंद जाता आमची उदकाच्यो. उदकाच्यो वाटी बंद जाल्यार मागीर उदीक स्टॅग्नेट उरता, तें उरोंक तांकां, कळ्ळें? तें काल हांव उलयलां तेका सांगलां काल. लास्ट लास्ट टायमाक तुमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी एका लेकाचो प्रॉब्लेम जाल्लो, तो ऑलमोस्ट तो एनवायरमेंटाक लागता, तेचे कितें सुद्दां अपडेट आहा? पळय, तो प्रॉब्लम न्हू तो गेल्या वर्साय तेन्नाय जाल्लो I T पार्काच्या टायमार, म्हणून न्हू आतां हांवें व्हिडियो पळयला तेंचो की थिंगासर झाडां म्हाका कातरलेलीं आहा म्हणून. आतां ती व्हडलीं झाडां कातरल्या काय बुशीस कातरल्या तें म्हाका हांवें पळोवंक ना वचून, वचून मात व्हिडियोचेर आयकलां तें कितें उलयता ते. आमचेच भाव ते बरे, ते सदांच वावरता आमच्या गांव सांबाळपाक आनी आमच्या लोकांक जाय तशें जावंक जाय आनी लोकांक जाय पळय तशेंच हांव करतलो. कित्याक फाटल्या दिसांनी पासून होच इशू येयलेलो एसेंब्लीन, तेन्ना मिनिस्टरान म्हणलेलें की आपूण चिंबलाय ते परते करतलो म्हणून. तेन्ना हांवें उठोन ऑब्जेक्शन हाडलेलें की आमच्या लोकांचे प्रॉब्लम आहा आनी तेकाय खबर आहा ती, आनी लोकांचे प्रॉब्लम आहा जाल्यार म्हाजे प्रॉब्लम आहा. आनी एक विशय म्हटल्यार तुमच्या थंयसर युनिटी मॉल येवपाचो आसा, ताका आतां विरोध जाता लोकां कडल्यान. पळय, लोकांचो विरोध जाल्यार म्हाजो विरोध, लोक तर विरोध करीत हांव विरोध करतलो. ते ऑलरेडी थंयसर येवपाचें आसा न्हू? पळय, कितें आसता नॅशनल न्हू, कितें प्रोजेक्ट आसता न्हू, कितें आसता, गेले फावट पासून न्हू I T park जेन्ना येतालो न्हू तेन्ना आमी I T पार्काचेर बंद नासली, मात ती पळय स्टायल पळय करपाची आसली न्हू ती आमकां लायक जावंक ना. कित्याक पळय तेन्ना दोगा भुरग्यांक मारले तीग जाणांक आनी मागीर ते कॉमिशनां नासली रस्ते करपाक, कळ्ळें न्हू? ताका लागून आमकां ते लायक जायना. आनी कितें आहा, केन्नाय असले प्रोजेक्ट येतले व्हडले आमच्या गांवांत, कळ्ळें न्हू? आनी तो एस टी लोकांचो जागो, जेन्ना अशें येता न्हू प्रोजेक्ट तेन्ना पयले लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय. आम तांकां गमोवंक जाय बाबा आमच्या गांवांक फायदो कितें, आमच्या भुरग्यांक फायदो कितें. तेणी जर फाल्यां म्हणलें बरें चल आमी जॉब दितले तुमकां, इतले जॉब दिता म्हणून, फाल्यां तर आमकां आमचे भुरगे त्या जॉबाक क्वॉलिफायड ना जाल्यार मागीर कशें घालतले ते? ते म्हणटले तुमी क्वॉलिफिकेशन ना म्हणटले तुमकां, क्वॉलिफिकेशन ना म्हणटले आनी मागीर मागीर दुसऱ्यांक घालतले ते कोणाक कोणाक, कळ्ळें न्हू? ताका लागून पयले कॉमेस करचे आदीं आमकां ट्रेनींग दिवंक जाय आमच्या भुरग्यांक, कितले आमकां दितले म्हणून सांगूंक जाय, तशें करून ट्रेनींग दिवन मागीर आमच्या भुरग्यांक घालूंक जाय. ते आमचे लोक एग्री जाले जाल्यार, कळ्ळें न्हू? आनी आमच्या लोकांक तर नाका जाल्यार म्हाका नाका. आनी थंयसर लोक आतां एग्री हेची म्हणजे भाजयो लायता आनी मेडिसिनल प्लांट्सूय थंयसर आसा ते एक फावट उलयला दोंगराचेर. खूब आहा मेडिसिनल मेडिसिनल पानां आहा आनी एक फावट थिंगासर तसोच अशेंच प्रॉब्लम जाल्ले आदी, कळ्ळें? तेन्ना तुमी जाणा तेन्ना आमी तसोच तें बंद केल्लें, मामी आसली त्या टायमार आनी आमी तें नाका म्हणलें लोकांनी, कित्याक न्हू स्टायल ती सारकी नासली करपाची त्या रिजनाक. सो तुमचो विरोध आसतलो ह्या मॉलाक? लोकांचो विरोध जालो म्हाजो विरोध.